हॅलो गाईज, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. सो 12:30 झाली आता. सो गुड आफ्टरनून. आणि आयज आसा माझा बर्थडे 29 जानेवारी. सो आता आम्ही भायर सरल्या, देवळान वयतली पयलू आणि लंच करपाची बी आसा. आणि मम्मी येना खंय, मम्मीक आपयल्ले आमी यो म्हणून. सो ती येना म्हणपा लागली. सो जेवण बी आसा. सो आमीच वयता, हांव करिश आनी बाबू. सो तिगांय वयता आमी. आणि हो पळया ड्रेस म्हाजो जो म्हाका करिशान हाडलेलो. सो तुमकां हांवें कालच्या व्लॉगान सांगलेलें न्हू. सो फूल लूक जो आसा न्ही तो हांव दाखयता तुमकां. फूल म्हाजो ड्रेस कसो आसा तो करिश येता तेन्ना आतां सकयल आसा तो. सो मेवळे आमी, स्टे ट्यून. माझा ड्रेस जो म्हाका करिशान हाडला काल, हांवें सांगलेलें न्ही व्लॉगान. सो तुमी सांगा कसो आसा तो आनी म्हाजेर सूट जाता काय ना तो. सो म्हाका न्ही खूब आवडलो सामको ड्रेस. सामको डिसेंट कसो दिसलो म्हाका. आनी डिझायन बी पळया तुमी दुपट्टाक बरो आसा सामको. आणि प्लस ही भांगा दोरी आसा बांदपाक. सो फिटींग सारकी उरता. आणि मेन म्हटल्यार हे भांगा पॉकेट आसा. सो जाय ते घालपाक सुद्दां मेळटा. आणि पॅन्ट पळोवपाक शकता तुमी. अशें हांगा न्ही कट्स आसा आनी डिझायन आसा हांगा. सो खूब आवडलो म्हाका, परफेक्ट ड्रेस कसो. सो तुमी बी सांगा कसो दिसता तो. भायर सरली आमी आतां. आनी आतां आमी फर्स्ट वयता श्री गणपती टेम्पल. आमचे घराचे लागींच आसा. करिश बाबू आमचो आयज हिरो. सो टेम्पलान वयता आनी तुमकां बी दर्शन दिता. झाले आमचे दर्शन घेऊन. आणि पहिलो आम्ही श्री गणपती टेम्पल गेले, कारण आम्ही पहिलो कितें अशें बरें शुभ कार्य करता तेन्ना आमी पहिलो गणपतीची पुजा करता न्ही, गणेश पुजा म्हणटा तेका. सो म्हाजे बर्थडे म्हटल्यार आतां न्यू इयर स्टार्ट कशें म्हाजें. सो तेका लागून म्हटलें पहिलो गणपतीच्या देवळान या म्हटलें. सो आतां आमी आयज थर्सडे न्हू. सो आतां आमी वयता श्री साईबाबाच्या देवळान. आनी थंयूय बी तुमकां दाखयता, हांव दर्शन दिता. दर्शन बी घेऊन झाले आमचे. आणि म्हाका गुलाब दिला भटान. आणि न्ही आमच्या हरशी प्लॅन आसलो की भायर जेवपाचें म्हणून लंच. बट हांगा न्ही जेवण आसा महाप्रसाद. सो म्हटलें हांगा जेवया म्हटलें. लायन आसा व्हडली, बट आसूं. बाबूक थोडो टायम हांव धरतलें, मागीर थोडो टायम करिश धरतलो. कितें घेतलो आमी आतां महाप्रसाद. आनी तुमकां बी दाखयता हांव कितें कितें आसा तें. तुमी पळोवपाक शकता. खीर आसा, काजू बी आसा भितर, प्लस रायस आसा, दाळ आसा, खतखतें आनी कॅबेज भाजी. सो इतके आयटम्स आसा. करिश पळय, बाबू लागलो जेवपाक महाप्रसाद. कृष्ण हाय हाय. जालें आमचें आतां जेवून बी. आनी बाबू आमचो न्हिदलो. आनी करिश आतां अर्दे वाटेक रावला आनी सर्च करता मोबायलार खंय वचपाचें तें. पळय घर या आतां. आनी खंय वचपाचें आं ओय घर या. सर्च करता, पळया आतां खंय वचपाचें ती. सो पळयता खंय पावता ती. आनी तुमकां बी दाखयता मागीर आमी खंय पावल्या ती. आनी वच सामकी कडकडीत आसा. आनी आमचो लंच न्ही तो बरो अनएक्सपेक्टेड शे महाप्रसाद. आमकां खबर नासली न्ही रे तें जेवण बी आसा म्हणून.
आणि लायन फास्ट वयताली सो म्हटलें जातलें म्हटलें जेवून बी रोखडें आनी बाबू बी रावलो ताका मातशें शीत बी दिलें न्ही मागीर रावता तो आतां पळोवया फुडलो प्लॅन कसो कितें तो कधी शब्द सर्च करता कितें तरी. सो गायज तुमकां फाटल्यान बॅकग्रावंड पळोवन कळत आसतलें आमी फायनली खंय पावली ती. सो आमी आयल्या बिचार आरोसीम बीच आयल्या आनी डायरेक्ट येतनाच आमी आयली ती रेस्टॉरंटान. नांव कितें तें सांगता तुमकां हांव. स्टारफीश बीच शेक रेस्टॉरंट आयले आमी. सो पयलो आमी मातशें खाता महाप्रसाद जेवलेली तो जिरलो सो भूक लागली म्हाका. सो नुडल्स घेतला आमी वेज आयज वेज न्हू वेज नुडल्स घेतला आनी फ्रेंच फ्रायज घेतला. सो खाता आनी मागीर तुमकां मातशें सरावंडींग एरिया दाखयता बीच बी. आनी म्हाका चेंज करपाक जाय आसलें हाडला हांवें ड्रेस बेश्टो हाडलेलो. सो पळोवया खंय मेळटा बी जाल्यार. सो पयलू खाता सामकी भूक लागल्या आतां. नुडल्स आनी फ्रेंच फ्रायज जालें आमचें आतां खावून बी नुडल्स बी खाले आनी आतां आमी चील करताय बी. हांवें ड्रेस बी चेंज केलो चुडीदार आसलो न्ही सो तो चेंज केलो. बाबू पळय एन्जॉय करता सामको फर्स्ट बीच एक्सपिरियन्स तेजो आनी आमी बी एन्जॉय करता. सो आतां मातशें वत आसा सो मातशें हें वत गेलें न्ही मागीर आमी बिचार वयतलीं म्हणल्यार उदकान वयतलीं आनी मागीर तुमकां बी दाखयता. आनी करीश न्हिदलो रे पळय तो चील करता. ओय हाय बोट तो सामको एक्सपिरियन्स घेता फॉरेन एक्सपिरियन्स घेता तो. फॉरेन आयला रे ओय फॉरेन आयला. तो रडटा सकले देवना कसोच तो मातशें रेंव आसली थंय देंवयल्लो ताका बट रावन सकयल पळय रे. अजून सोपना चील करपाचे. जाऊन रे तू गेले या मरे चल घरा आता या मरे. आता किती प्लॅन सनसेट जाऊन सनसेट पळोवपा जाय तेका. ओय आर यू एन्जॉयिंग हय आता या मरे आता घरा या मरे. सनसेट पळोवपा जाय तेका. चा मेळटा रे हांगा बेश्टो विचारूच ना खंय कोल्ड कॉफी विचार मरे तो. चा न्हू ताता येता रे
कपडे चेंज करपा जाय तेजे हाडल्या तेजे कपडे बेश्टे हांवें बरे जाले कपडे एक्स्ट्रा घेवन टाटा हाय हाय म्हण हाय हाय पळय हांगा येवं काय तो येवं हाय कर हाय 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 होय रे आत रे हाय हाय कशी आसा तुमी सो आतां वयता आमी वचपाचें जालें सनसेट जावनी मागीर आमी वयता आनी मागीर घरा मेळटा तुमकां जाल्यार ऑन द वे मेळटा मागीर बाय म्हण बाय म्हण बाय म्हण बाय आतां कळटा ताका आतां हाय बी म्हणटा पूण मूड आसपाक जाय आं मूड आसल्यारूच न्ही रे हाय कोण कोण हाय कर काढप ना हाय सो गाईज आता जाल्ली आसा 6:30 आणि आता आमी बिचाच्यान भायर सरली आणि माझा अवतार पळया कितें जाला तो सकाळी कशें आसलें हांव आनी आतां कशें जालां तें बट आसूं चलताय सो आतां आमी वयता मम्मीगेर केक घेवन आनी मागीर वयतली दिदीगेर आनी मागीर जेवपाक या मरे आनी मम्मीक व्हरोय कितें हय मम्मीक सांगलेलें आमी यो म्हणून कारण दनपारां म्हटल्यार तिका आमी जेवपाक यो आनी मागीर तुका पायता म्हणून समज अशें भोंवपाक बी नाकालें बट ना म्हणपाली येना म्हणपा लागली म्हण आसूं म्हटलें हांवें फोर्स करूं ना मागीर सो तिका कितें व्हरपाक जाय आनी आतां घरा वयता आनी मागीर दिदीगेर वयतली आमी सो पावली आमी आतां मम्मीगेर मम्मी कृष्णा मम्मी कडेन सो आतां आमी केक दितली आनी च्या आनी मागीर पळयता दिदीगेर बी पिता दिदीगेर वचपाचें आसा टायम जातलो जावया दी तूं जावया खंय उदक टायम जातलो फास्ट आनी या मागीर 8 जाली मम्मीने बाय च्या दिली म्हाका करून करना म्हणून तुका नाका रे च्या तो पिना च्या तुका नाका तू केक खा सो आतां आमी पावले फोंडे आनी आतां खंय तो केक बी घेता खंय म्हाका कट करपाक क्रिमीचो चल मरे घेवन यो मात तूं या मग तू तो खंयचो आवडटा तो घे आसूं रे तुजोच घेता तुजो फेवरेटूच यो खंय सो आतां शॉपार वयता क्रिमॅक्स दिसता आसतलें तुमकां ना दिसना सो केक शॉपार वयता अजून म्हागे बर्थडे सोंपना कधीच एक केक याद करता म्हाका यादूच नासली आतां केक दिले व्हरोन कटींग बी करपाक जाय खंय आतां खंय करपाचें पळया लेट जाला ऑलरेडी काड मरे मातशें दार काड मरे बाबू हे पळया क्रिमॅक्स शॉप केक केला हांवें चूज आनी म्हाजो ऑल टायम फेवरेट म्हणटा पळय तसो ब्लॅक फॉरेस्ट केलो आनी खंय केक कट करुया रे घरा म्हटल्यार टायम जातलो मम्मी आतां जेवले आसतली पार्सल सुद्दां व्हरता म्हटल्यार ऑलमोस्ट आतां 9:15 जाली दिदीगेरूच करुया दिदीगेर करूया सो दिदीगेरूच करतले आमी कट आनी मागीर मम्मी केक घेतला न्ही कॅरट केक घेतला मम्मी सो तो मम्मीक आनी दिदीगेरूच केक कट करतली आनी मागीर जेवपाक जालो आतां प्लॅन आमचो एक्चुअली न्ही तुमकां सांगता तुमकां दिसतलें आमी प्लॅन केला म्हणून बट कांय प्लॅन नासलो फक्त प्लॅन आसलो तो देवळा वयता तसो न्ही रे आनी कांयच नासलो आमचो प्लॅन बट असो जसो टायम जालो न्ही तसो प्लॅन आमचो आपोआप जालो आनी बरें जालें हांवें बेश्टो म्हणून घातलेलो म्हटल्यार बिचार बी गेली जाल्यार आनी कृष्णावाकूय घेतलेले कपडे बट ताका घालून ना हांवें ताका हांवें ती भितर पॅन्ट आसली न्ही ती काडली सुकोवनी म्हणून मागीर ती सुकली आनी आतां परत घातली ताका चेंज करूं ना सो अशें तरेन आमचो प्लॅन जालो अचानक इवन देवळान जेवपाचो सुद्दां प्लॅन नासलो आमकां खबर नासली जेवण बी आसा म्हणून सो अशें जालें हय महाप्रसाद सो बरें जालें सो आतां केक कटींग करता आनी तुमकां बी दाखयता
तू काही ट्रेलर खूप मस्त आहे. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Pranavi. Happy birthday to you. May good God bless you. May the good God bless you. May the good God bless you. Happy birthday to you. मारू मरा सर के मनीष मरा सर करीश खाता झाली आता आमची केक कटिंग सेरेमनी. आता वयता आम्ही जेवपाक पळोवया आता खंयच्या नियर बाय हॉटेलूच वयता रोखडी जात तशें. आणि बरें जालें मम्मी केक पावलो दिदीगेर पावलो आणि अभय आमच्या घरा मम्मीक कॅरट केक. सो सगळ्याक केक बी पावलो. आता जेवता आणि वता मागीर डायरेक्ट घरा. सो गाईज आयले आमी आता अभिक्षा पॅलेस आयल्या रेस्टॉरंट. सो आता वेज आयटम्स चूज करता. सो वेज आयटम चूज करप म्हणल्यार डिफिकल्ट कशें म्हाका. कितें हाडटलें रे तूं? रोटी रोटी रायस आहे. बाबू रायस मातशें दिल्यार उगी रावतलो म्हणून नंतर रडटलो. करीश लागलो आता डिसायड करपाक. म्हाका वेजान कांय समजना कितें घेवं तें. कितें घेता? फास्ट घे तो रडटलो मागीर पळय. तेणी स्टार्ट केलें रडपाक. आयली आमची ऑर्डर. आम्ही वेज बिर्याणी ऑर्डर केल्ली आणि मशरूम चिली स्लायट ग्रेवी ही दोन्ही ऑर्डर बरी फास्ट हाडून दिली त्यांनी आमकां. हांगा मातशी सर्वीस बरी दिता मातशें फास्ट हाडून दिता रोखडेच ऑर्डर करतकूच. आणि एक रोटी ऑर्डर केल्या. रातचे चड नाका न्ही जेवपाक. ऑलरेडी रायस आयटम घेतला आमी म्हणून रोटी एकूच घेवया म्हटलें. आणि फ्रेशलँड सोडा एकूच ऑर्डर केला कित्याक दनपारां आमी पिल्ली न्ही म्हणून आता एकूच घेवया म्हटलें. पावली आमी घरा. 11:15 जाली आता. आणि असो आसलो म्हाजो आजचो डे. सो स्पेशल डे जो आसलो तो करिशान सामको म्हाका एक्स्ट्रा स्पेशल डे करून दिलो. सो थँक्यू करीश. वेलकम खंय. सो फाटल्यान आसतो. सो खरेंच तेणी म्हाका खूब बरी हॅपिनेस म्हणटा पळय ती दिली. सो तुमकां बी सगळ्याक थँक्यू की तुमी म्हाका विशीस केले बरे बरे. आणि फ्रेंड्स फॅमिली बी सगळ्याक थँक्यू म्हणटा हांव मना पासून थँक्यू की तुमी म्हाका खूब स्पेशल फील करून दिलें. आनी म्हाजो डे सामको सेलिब्रेट बरो भशेन सेलिब्रेट केलो. आनी मेन म्हटल्यार म्हाका खूब आवडलें जे आमी दनपारां अनएक्सपेक्टेडली महाप्रसाद जेवपाक पावली. मागीर कृष्णवाचो फर्स्ट बीच एक्सपिरियन्स आसलो. मागीर लास्ट म्हटल्यार दिदीगेर गेलें न्ही हांव. सो दिदीन म्हाजी बरी ओवाळणी बी केली. सो खूब बरें दिसलें म्हाजो स्पेशल डे. परफेक्ट डे कसो जालो. आनी स्पेशल थँक्स टू समृद्धी म्हाजी यूट्यूब फॅमिली आर्ट फ्रॉम हार्ट. सो तेणी न्ही बरें म्हाका स्टेटस केल्लो. म्हाजे सगळे इन्स्टाचे आसले न्ही ते फोटोज कलेक्ट करून एक बरें तेणी थीमशी केली आनी बरें म्हाका विश केलें हॅपी बर्थडे म्हणून. तुमचें बी सगळ्याचें बरें जावं. गॉड ब्लेस यू ऑल. आनी अशेंच तुमी म्हाका सपोर्ट करा. अशेंच म्हाका मोटिवेट करा. सो मेळया आमी नेक्स्ट व्लॉगान. हांव म्हाजो व्लॉग न्ही हांगाच एंड करता. सो बाय बाय. गूड नायट. टेक केअर. थँक्स फॉर वॉचिंग. बाय.